ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन आयज एक अर्ली मॉर्निंग सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्ली इंटरस्टेट बसीस जे येतात ते चॅक करपाक कांय दीस आमचे असेच चॅक चालूच आसलेले चड करून जे महाराष्ट्रान जी कारवाई जाता ताज्या वयरूय कितें तशेंच महाराष्ट्राच्या गोंयांत येता म्हणून पळोवपाक ह्या संदर्भान आमी कारवाई चालूच दवरलेली. आयज जेन्ना आमी चॅक करताले तेन्ना आमकां एक फ्रोझन आयटम जामून फ्रोझन आयटम हे मेवले अरावंड 50,000 वर स्टॉक आसा तो पुणे सान कोणे हांगा मागयल्लो लोकली आनी तो लोकली हांगा कितें आयस्क्रीम करता किंवा कितें डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणून अशें ताणें डिक्लेअर केल्लें आसा. जेन्ना आमी फुडली कारवाई केली आमकां कळोन आयलें की ज्या मनशान हो कन्सायनमेंट बूक केल्लो ताजो FDA लायसन्स एक्सपायर जाल्लो आनी ज्या पार्टयेन हें धाडलां ते हेजेरूय कांय लेबल्स कांय घालूंक ना, लेबल डेक्लरेशन घालूंक ना. सो ह्यो दोन मेजर नॉन कंप्लायन्स आसल्या कारणान जी पार्टी जी महाराष्ट्राची आसा ते आमी डिटेल्स काडून महाराष्ट्र FDAक बरयतले. पुण्यान जी पार्टी आसा तांचेर एक्शन घेवं आनी जो आमचो लोकल वेंडर जो आसा ताका आमी नोटीस इश्यू केला टू स्टॉप हिज बिजनस आनी ताका अंडर सेक्शन 16 आमी पेनल्टी घातलेली आसा, कंपाउंड करून ताका डायरेक्ट फायन घातलेली आसा. ताच्या भायर जे दुसरे प्रोडक्ट्स आसा मावा किंवा खवा हे मिल्क प्रोडक्ट्स हाजेरूय आमी आमची चॅक्स जे आसा ते स्टेप अप केल्ले आसा आनी आमकां असो एक 100 kgs मावा म्हणजे मावा म्हणून हाडटा पूण जेन्ना तो प्रोडक्ट टेस्ट केल्लो करून आमकां कळून येता की ताका एडिबल वेजिटेबल ऑयल तेतून मिक्स केल्लें आसता. सो असो तो प्रोडक्ट आमी डिटेन केल्लो आसा आनी हेजे सॅम्पल्स आमी धाडलेले आसा. फेस्टीव सिजनूय लागीं पावल्लो आसा त्या कारणान आमी हे चॅक चालूच दवरतले. आमी अपील करता जे कोण फूड बिजनस ऑपरेटर्स आसा जे मिठाई करता तांणी बरी शुद्ध दुधाची मिठाई करची न्हय असले जे सबस्टँडर्ड प्रोडक्ट जे आसा ते घेवन मिठाई करची न्हू. बरी मिठाई जी आसा ती ताका प्रायसूय एक बरो आसता. सो ते म्हणटा की आमकां जो कंज्युमर आसा तो कमी प्रायसान मागता म्हणून आमकां अशें करचें पडटा म्हणून. सो आमी कंज्युमरा कडेन अशी म्हणजे अपेक्षा धरता की ताणें जे आसा हें बरें घेवचें म्हणून जे प्युअर दुधाचें आसा ते डिमांड करून घेवचें आनी जे कोण हें करता ताजेर आमी स्ट्रिक्ट वॉच दवरतले आनी अशें कोणाचोय आमकां कितें वयर सकयल दिसलें जाल्यार आमी ताजेर एक्शन घेतले. सो इन लायन वीथ वॉट इज हॅपनिंग ऑल ओवर द कंट्री ऑल्सो की मिल्क प्रोडक्ट जो आसा हाजेर आमचो स्पेशल फोकल पॉयंट जाल्लो आसा आनी एनालॉग पनीर हाजेरूय आमी पयलींच आमची कारवाई जाल्ली एक्चुली गोंयांत आनी आमी एक्शन घेवन आमी एक लायमलायटान हाडलेलो इश्यू आसा आनी गोंया हेजे जायतेच सॅम्पलिंग चालूच आसा. सो एनालॉग पनीर हाजेरूय आमचे चॅक्स जे आसा ते चालूच आसा. जामून जो फ्रोझन सापडला ऑलमोस्ट कितली बॉक्सां सापडलेली आसा? ही आतां सेल व्हॅल्यू जो बिल आसा तो 50,000 म्हणजे डिक्लेअर्ड व्हॅल्यू आसा. ज्या वेंडरान तो ऑर्डर केल्लो तो खंयचो लोकल हांगा ना तो लोकल वेंडर हांगाचो अंजुनचो वेंडर तो कोणें ऑर्डर केल्लो तो आनी धाडल्या ती पार्टी पुणेची. ते कितें एजन्सी आसा तेजी डिस्ट्रिब्युटर कोण आसा कोण धाडला तेणे? धाडला ताजें रेस्टॉरंट आसा हांगा आनी त्या रेस्टॉरंटाचें लायसन्स एक्सपायर जाल्लें आसा. सो अशें कळोन येता की तो ते घेवन तो दुसऱ्या रेस्टॉरंटान बारीक पोर्शन्स करून ते डिस्ट्रिब्यूट करता. जो सेंडर आसा तोय पुण्याचो आसून तो क्लेम करून येवचो ना म्हणून पेरिशेबल प्रोडक्ट जाल्ल्या कारणान इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ तो आमी डिस्पोज करतले वीथ द प्रॉपर प्रोसेस कितें आसा.